नमस्कार. काल कुळे हांगासर दुधसागर वॉटरफॉलाचेर एक राजस्थानी फॅमिली ही मडगांव स्थायीक जाल्ली आनी ती काल आपल्या फॅमिली सगळं गोपाळ राम हो आपले तीन भुरगीं तशेंच बायल आनी भावाची दोन भुरगीं हांकां घेवन न्हांवपाक आयल्लो पिंपळमळ कुळे हांगासर. आनी न्हाता न्हाता गोपाळ राम हो एका उदकाचो अंदाज कळोंक ना आनी तो बुडलो. आनी बुडल्या उपरांत मागीर जेन्ना कुळ्या पुलिसांक सांगलें त्या उपरांत एक दो दो सात ते सात आठ वरांचेर ताजी कूड मेळ्ळी. आनी जे गोपाळ राम आहा तोच सगळ्या भुरग्यांक आनी आपल्या बायलेक भावाच्या भुरग्यांक घेवन आयिल्लो. सो कुळे पुलीस हेजे फुडें तपास काम सुरू आसा. कुळेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.